नमस्कार. आम्ही आसा पैंगीण बाजाराक. उलोवपाक आयल्या पैंगीणच्या झेडपी कॅन्डिडेटाचेर. आवाज येता की पैंगीणच्यान जो कोण मतां चड काडटा तो खंय जिखपाची संभावना आसा. खास करून ह्या पंचायती बद्दल उलयतले जाल्यार सद्याक गोंय सरकाराक जो मंत्री आसा रमेश बाब तवडकर हेची घरकान्न ह्या पंचायतीची सरपंच म्हूण खुर्चेर बसलेली आसा. ज्या झेडपी पैंगीण मतदारसंघाचेर आमी उलोवपाक आयल्या 4 पंचायती मदलें हें गणीत. खोतीगांवच्यान आमी उलयत जाल्यार एसटीचो बेल्ट म्हणल्यार एसटी मतदार चड. 2000च्या वयर ह्या पंचायतीक वोटर्स आसा. गांवणगऱ्या गेले जाल्यार त्या पंचायतीक सुद्दां 3500च्या अंदर ही वोट संख्या आसा. आमी तिसरे पंचायतीचेर उलोवपाक म्हणल्यार ज्या पैंगीण मतदारसंघाक आयल्या, ज्या पैंगीण पंचायतीक आयल्या 5,500 इतलो आंकडो. मागीर आमी लोलयां पावले 3,500. सो हो सगळो आंकडो पळयत जाल्यार 16,000च्या भितर जी मतसंख्या बसता. कोण जिखतलो होच प्रश्न घेवन आमी पैंगीणीक आयल्या. रमेश तवडकर गेल्या 3.5 वर्सां आमी ताका गोंयचो सभापती म्हूण पळयलो. ह्या 2-3 म्हयन्याक जाका मंत्रिमंडळाक ताका शामील केल्लो आसा आनी स्पोर्ट्स खातीर तेणें पयलीं वावर केला आनी आतां तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी जे कला सांस्कृतीक खातें ताका मेळ्ळां. ह्या हातूंतल्यान काणकोणचो विकास रमेश तवडकरान ह्या 4-5 म्हयन्याक कितलो केला ह्या काणकोणच्या लोकांक बरें खबर आसतलें. आतां आमी उलोवया कोण बाजी मारतलो आनी ह्या मतदारसंघाक उमेदवार कोण. ज्या पैंगीणींतल्यान हांव उलोवपाक आयला विपीन प्रभू गांवकर हो खंय गेल्या 20 वर्सां बीजेपीक काम करता. ह्या फावटी समज बीजेपी ताका तिकेट दिना झेडपीची जाल्यार तो खंय अपक्ष म्हणून रावतलो. हो पयलो फॅक्टर आसा. कित्याक 20 वर्सां खंयच्या पार्टीक काम करप आनी ज्या पंचायतीक सादारण 5,000च्या वयर मतां आसा जाल्यार हो फॅक्टर विपिनाचो ह्या सगळ्या जे कोण कॅन्डिडेट उबी रावतले तितूंक म्हाका दिसता अडथळो हाडपाचें काम करतलो, कोणाक जिखोवपाचें काम करतलो. कदाचित विपीन जिखपाक शकता हें आमी डिनाय करची ना. दुसरें म्हणल्यार रमेश बाब तवडकर जेची घरकान्न ह्या पंचायतीक सरपंच म्हणून खुर्चेर बसल्या. बीजेपीची सगळी इंजिनां लायली, सेंट्रलाची, गोंयची किंवा काणकोणची, जाल्यार ही इंजिनाच जाता. पूण लोकांचो डेव्हलपमेंट कितलो जाला ह्या ग्राउंडार गेले नंतर लोक उलयता. थोडे म्हणटा आमकां 50 वर्सां जालीं आमकां नोकऱ्यो ना. झेडपी इलेक्शनाक जो कॅन्डिडेट जिखतलो तो नोकऱ्यो दिवपाचो ना, तरी आसतना लोक आमदाराक बोट दाखयता. आमी विचारलें ह्या 20 वर्सांक किंवा ह्या 25 वर्सांक जे थोड्यांनी म्हणलें की आमकां 50 वर्सां जाल्यार नोकरी मेळूं ना. आमी म्हणलें कितले आमदार चेंज जाले, उत्तर ना. सो एक कदापि आमी रमेश तवडकराचेरच बोट दाखोवपाक शकना की तेणें नोकरी दिली ना. तितूंत इजिदोर फेर्नांडीस जाका लोक बॉस म्हणून वळखता. पूण आयज जेन्ना आमी पैंगीण पंचायतीचेर उलयता जाल्यार जी घरकान्न रमेशाची ह्या पंचायत क्षेत्रांनी काम करता बीजेपीक कितली मतां दितली हें सगळें कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार हांगा खुबशे लिडर येता. जना भंडारी तशेंच प्रशांत नायक जो आयज गोवा फॉरवर्डाचेर मुखार सरला. काँग्रेसीच्या अलायन्स जातले आनी तिकेट मेळटली, आपूण जिखतलो. त्या मजगतीक लोलयेचो आमचो बॉस इजिदोराची तेणी आयज आपले टिमी भितर एकवट करून घेतल्या. ही मतां पडली नंतर प्रशांत नायक जिखतलो काय ना होय विचार लोकां कडेन जेन्ना आमी उलयले. एक प्रश्न लोक आमकां विचारता, प्रशांत खंय पैंगीणीक रावता पूण आयज तो सद्याक मडगांवाक रावता. ह्या प्रश्नाचेर ह्या ग्रामीण भागांतल्या 2 पंचायतींनी आमकां लोकांनी प्रश्न केले. तुमी सांगा की प्रशांताक आमी कशें मत मारतले. पूण थोड्या लोकांनी प्रशांताचे बाबतींत इस्कॉलाचे चेअरमॅनशिपीचेर उलयले की तो चेअरमॅन आसा तेणें संघटनेक रावन बरें काम केलां, तो एक लिडर, अशें करून प्रशांताचेर उलयले. तिसरो फॅक्टर आमी उलयतले की जो गांवणगरेचो बेल्ट आसा आनी जो खोतीगांवचो बेल्ट आसा हो एसटी कम्युनिटीचो आसा. ह्या खातीर लोकल लिडर कितले इफेक्ट करतलो. लोकल लिडर म्हळ्यार सद्याचो रमेश बाब तवडकर जो म्हशीफोंडार तेणें एक किल्लो केल्लो आपणा काबीज केल्लो आसा. म्हशीफोंड गेले की तुमकां रमेश तवडकराची कामां दिश्टी पडटा. पूण त्या मजगतीकच ज्या मनशान
रमेश तवडकराक काम केलें, ज्या मनशान इजिदोराक काम केलें, बॉसाक काम केलें, असो एक तरणाटो भुरगो ह्या एसटी समाजाचो मुखार सरला, तो म्हणल्यार दया गांवकर. हे सगळें गणित पळयलें जाल्यार पैंगीण झेडपी खातीर कोण बाजी मारतलो हे आयज चर्चेचो विशय आसा. एसटी मतदार कॅथलीक कम्युनिटीचो किंवा आमी धर्माचे बद्दल हांगा कॅल्क्युलेशन करपाक आयली ना, पूण लोलयां गेले नंतर इजिदोराचोय धबधबो आसा. जशें आमी गावणगऱ्या खोतीगांव गेले नंतर जशें आमी रमेश तवडकराचो पळयता की आयज जे लोक रमेश तवडकरा बरोबर आशिल्ले आयज म्हणटा की एक नवो तरणाटो आमकां जाय, आमचो गांवचो भुरगो जाय, दयाचें नांव समोर येता. सो ह्या मजगतीकच जे कॅन्डिडेटाची हांवें नांवां घेतल्या, कोणाक तिकेट्यो मेळटल्यो खंयच्या पार्टीच्यो आनी कोणाक लोक मतदान करतले ह्या भितर आयज आमी उलोवणें घेवन आयिल्ले आसा. कॅन्डिडेट खुबशे तयार जाल्या, पूण ह्या ग्रामीण भागांनी जे आमी पळयलां की घरांय पयस आसा, लोक एक दुकानांनी अशे येता आनी बसता, चर्चा करता. खंयचें नांव चर्चेक आसा सद्याक? आतां सद्याक प्रशांत हो धडाडे मनीस आहा. हां, तेगे ती गोवा फॉरवर्डाक ताका तिकीट दिल्ली, अजुनूय हें जालें ना, फॉर्म भरला ना, अजुनूय दिवपाचो आमकां आहा. हां. आमी तेचे वाटेन रावतले. प्रशांताले कोण सैरी बिरे की अकस्मात गोवा फॉरवर्ड जेन्ना खोतीगांव पंचायती लोक उलोवपा म्हणटा की प्रशांत म्हणटा, अशें कितें प्रशांत गेले फावटी इलेक्शनाक विधानसभेच्या प्रचारा आसलो हांगा, किंवा जे आमी म्हणटा की कार्यकर्ते आसपाक जाय, अशें कितें आसा? तागेली तुगेले 2-3 हायस्कूल चेअरमॅन आहा तो. हां, एक हायर सेकंडरी, हां, एक निरांकार लोली हे मातशें, ओके, आनी एक तुडल त्या हायस्कुलाचे चेअरमॅन आहा. ते भुरगे खूब वयता हिंगा, म्हणल्यार लोक संपर्काक आसा. हय. हांगा खोतीगांव म्हणल्यार भरपूर वतात भुरगे. किती गुण आसा की प्रशांत इश्कॉल चेअरमॅन आसप आनी लोकांचे ग्रावंडार येवन कामां करप, हितूंक जमीन आसमान फरक आसा. सो चेअरमॅन ह्या नात्यान तुमी ताका पळयला, बाकीचे किती गुण आसा प्रशांताक हे तुमची कामां करता? बाकी पयलीं तुगेले इदोर आमदार जावचे पयलीं ते झडटाले, मोर्चे हाडटाले, रस्त्यार येताले. त्या टायमार लोकां संपर्क त्या विद्यार्थी संघटना आसलेली. सो आंदोलनांतल्यान एक लिडर असो तुमी ताका पळयता. दुसरें म्हणल्यार इजिदोर बाब जॉयन जाला, कितले फरक पडटले की मतदारसंघाक, की लोक विसरल्या म्हणटा की इजिदोराक सद्याक की गोवा फॉरवर्ड विसरल्या म्हणल्यार आतां तुगेले इल्ले इल्ले जॉयंट जाला. जॉयन जाल्या. हय. हां ना, हे सगळे पळयलें त्या जाल्यार फावटीक तेणी इंडिपेंडंट भरले, ते सब नासले आमचे. पूण तरकी आसतना 6,000 चिल्लर मत काडले तेणी ह्या मतदारसंघात. आतां तिकेट कोणाक मेळपाची? काँग्रेसीची मेळपाची की गोवा अलायन्स हे सगळें? हे अलायन्स म्हणटा अजुनूय जालें ना तेंगेलें. हां, आमी आतांच तुमच्याच हांगा खोतीगांव पंचायतीक दया नांव चर्चेक येता. तो म्हणटा की आपणाक काँग्रेस तिकेट मेळटली. तो काँग्रेसीन प्रवेश करपा तेका अजुनूय प्रवेश जालो ना काय ना. हां, हे सायडीच्यान रायट सायडीच्यान पळयलें जाल्यार आमी म्हशीफणा रमेश आसा, सरकाराचो मनीस. सो ह्या हितूंतल्यान लोकांचेर दबाव असो कितें आसा बाबा कोणाक मत करपाची मतदान? ना, अजुनूय तेमगे डिक्लेअर जालो ना न्हू कोणा दिवची ना. BJP वाल्यान अजुनूय डिक्लेअर केलो ना. एक डिक्लेअर जाला गोवा फॉरवर्डाक. ओके, डिक्लेअर जाला, पण अलायन्साचें अजून डिसिजन आयल्ली ना तेंचें. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव रत्नाकर बांदेकर. रत्नाकर भंडारी बांदेकर. ओके, थँक्यू. तुमी खंयचे खोतीगांवचे? आवळी. सो दया एक नांव येता. दया आसा, मागीर पयलीं होय गेल्लो प्रशांत नायक गेल्लो. प्रशांत नायक. सो तुमी प्रशांता बरोबर पयलीं परत प्रशांता नांव तोंडां येता. प्रशांत आनीक सरा सद्या कोण अजून पावलो ना, कॅन्डिडेट अजून डिक्लेअर जाता न्हू. रमेश आसा. कोण तो ठरयलो ना तुमी? ना, अजून कोणी ठरयलें ना, कित्याक कॅन्डिडेट सगळे डिक्लेअर जाता पयलीं कशें ठरयतले. ओके, चेंज जावपाचें दिसता. हय, लोक म्हणटा चडान चड चेंज जावपा जाय म्हणून. परत नवीन येत नाका, नवीन जावपा जाय अशें म्हणटा. आतां आमी कुसकें आसले, मागीर आमी खोतीगांव रावले. सो लोकांचें म्हणणें आसा की एक समाजांतलो समज आमचो मुखार सरलो कोणी जाल्यार समाजा फाटल्यान रावपाचें, म्हणल्यार समाज म्हणटाना दया आयलो. हय हय. सो हें कशें नांव पळयता तुमी दयाचें? ना, दया बरो आहा भुरगो, कळ्ळें न्हू. तेगे वागणूक बरी आहा, सगळें बरें आहा. शिकपाक शकता?
जिखपाक शकता कित्याक लोकांचो सपोर्ट आसता का आमगेलो एसटी लोकांचो भरपूर सपोर्ट आहा सपोर्ट आसा आनी उठा संघटनेचो सपोर्ट आहा सो ह्या हितूंतल्यान जी खोतीगांवां गांवणगऱ्या जी वोटींग आसा हय ही पडली जाल्यार जिखपाक शकता अशें तुमचें म्हणणें आसा कित्याक आतां एसटी समाजाची चड वोटींग आहा न्हू काणकोणेकार चड म्हणजे हय सरासरी 8-9 हजार एसटी समाजाची आसतली सो एसटी समाज कॅल्क्युलेट केले जाल्यार भितर बॉस आयलो रमेश तवडकर आयलो दया आयलो ती डिवायड जाता हांगाच भानगडी जाता न्हू त्यो हां नाजाल्यार चान्स आसता आसलो चान्स आसतालो तरी आसतना दया मत पडपाक शकता हय तुमचें नांव कितें नारायण गांवकर नारायण गांवकर खंय रावपी आवळी आवळी जालो ज्या टायमार सर्वीस जाय त्या टायमार सर्वीस जाल ना हां कळ्ळें न्हू आतां आमकां 50 जाली आतां आनी सर्वीस ना न्हू म्हणटकीर आमी अशें लोकल अशें कोणालेंच इलेक्शना चड ल्हान घेयना हां कित्याक आमगे वोटींग करपाचें कोणा मनात दिसता न्हू कोण बरो दिसता तेकाच वोटींग करता आमी करपाचें जॉबाचें हें काडून उडयलें काडून उडयलें ओके जॉबाचें आनीक कितें बिजनेस दिवपा जाय न्हू तेमी हां जे शिकून बेकार आसा पळय सर्विसे फाटल्यान लागलो म्हण जायना बिजनेस कितें तरी दिवपा जाय हां तेव्हा आमी बिजनेस करता जाल्यार आमकां बिजनेस करपाक सपोर्ट तरी करपा जाय न्हू हां कित्याक आमगे गरीब लोक पळय फायनान्सा वाटेन जायना ओके म्हागे मनान आतां पळय हांव केळीं हें सगळें विकता पळय कळ्ळें न्ही आनी कितें करपाचें दिसता पळय आतां पळय प्लॉट केलें कितें करता दिसता जाल्यार पण मेन म्हणटा फायनान्स जाय कितें चल्लां की खोतीगांव क्षेत्रांत कोणाचें नांव चर्चेक आसा आतां चारय कॅन्डिडेट आसता 3 कॅन्डिडेट आहा तितले चारय कॅन्डिडेट तितले स्ट्रॉंग आहा म्हणटकीर आतां लोक कितें करता कोणा मारतले कोणा ना तें आमी सांगूंक शकना प्रत्येक वोटर आपल्याले डिसायड आपूण करतलो आनी कितें जाता BJP सरकार आसा ते कितें जाता ते सायलंट लोक वयता कित्याक सरकाराचें कितें आसा लोक डायरेक्ट उलयलो जाल्यार कोणूय बी कितें आपल्या कोणाक कितें काम जावपा जाय आपल्याक कितें काम जावचो उरला एखादें सरकार आसा म्हणटकीर एखादें करूं शकता म्हण लोक एखादें ओगी रावंक शकता ते तुका ओपन दाखोवचेच ना न्हू लोक आमी ह्या खोतीगांव क्षेत्रांत किंवा कुसक्याक एक नवीन आमी कांय कोणाचे टचाक ना पण आमी जेन्ना लोकांक विचारता लोक म्हणटा की आमचो मनीस हे फावटी मातसो निवडून येवपा जाय तो म्हणल्यार एसटी समाजाचो अशे लोकांचे एक विचार आसा कित्याक ते म्हणटा की आमी सांगण्या वयल्यान इजिदोराक मारली सांगण्या वयल्यान गेले ते फावटी जना भंडारीक मागली किंवा रमेश तवडकर तुमचोय मनीस आसा पूण ह्या मजगती सरकाराचे थोडे लोक बेजार आसा की आमकां नवो मनीस जाय सो झेडपींतल्यान एक अशें येता की ग्रामीण भागांतलेच कामां करपा खातीर झेडपीक निवडून दिल्ली वता सो नांव एक हांगा चर्चेक आसा प्रशांत नायक दया गांवकर किंवा अजून काँग्रेसीची बद्दल एलायन्साची बद्दल खबर ना आनी सरकाराचे जे रुलींग पार्टी आसा त्यांचो कॅन्डिडेट कोण तो खबर पूण सद्याक आमी चर्चा करया खोतीगांवांतलो दयाचे बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आसा दयाचे बद्दल सांगप म्हळ्यार लोक आतां समाजा बद्दल म्हणलें तें समाज म्हण तर हें करता जाल्यार समाजा बरोबर लोकांनी रावूंक जाय समाज म्हणटा जाल्यार बाकीचे लिडर कोण रावूं दी आतां लोकांनी डिसायड करपाक जाय समाज म्हळ्यार कितें आनी राजकारण म्हळ्यार कितें आनी समाजकार्य म्हळ्यार कितें ओके जाल्यार आमगेलो एक भुरगो जर समाजा हितूंतल्यान मुखार वचपाचें जर वयता जाल्यार आमी आडखळी हाडूं नजो ओके तो वचूंक जाय वचपा जाय अशें म्हाका दिसता घरांतलो मनीस मुखार वचपा जाय ओके आमी पळय सगळ्यांक आमी सगळ्या लिडरा फाटल्यान सगळें रावल्या सगळीं काम केली सगळे तरेच्यो गोश्टी केल्यो जाल्यार आमकां एक समाज म्हणून आमचो एक खोतीगांव लिडर आसा जाल्यार आतां राजेश आहा राजेश आपा गेलो म्हणून म्हळ्यार तेमी आतां ह्या भुरग्याले बरे फ्युचर आनी बरें कितें घडटलें जाल्यार तेमी ह्या भुरग्यांक घेवन ह्या जाणट्यांक घेवन तेमी मुखार वचपाक जाय आनी तेमगे आतां अनएम्प्लॉयमेंट जावं कसली डेव्हलपमेंटाची कितें काम उरली तेमी ती लोकांनी काम करपा जाय मुखार वचून जाल्यार तेका लोक रिस्पॉन्स दितलो न्हू आमी जशें दया बद्दल विचारलें आतां प्रशांता बद्दल उलयतले पूण लोकांचे एक हांगा बारीकसाण हांवें पळयलें की तो म्हणटा की गांवां रावना म्हणल्यार काणकोणाक रावना तो मडगांव रावता सो अशे परिस्थितीक लोक हेय बारीक सारीक गोश्टी आयज मनाक धरून आसा की कोण गांवचो कोण गांवा भायर रावता सो ह्या हितूंतल्यान कितें फरक पडटा की गांवाक रावना पूण तो पैंगीणचो ह्या हितूंतल्यान थोडे म्हणल्यार की ताका आमी स्कुलां खातीर चॅरमॅन म्हणून पळयता पूण हे सगळे बाबतीक आज जशें आमी दया बद्दल विचारलां तूं म्हणटा की समाजांतलो मनीस वचपाक जाय सो अशे टायमार प्रशांताक खंय तुमी लेखतले की बाबा रावली नंतर मत पडपाची शक्यता आसा काय आनी कितें हांवें आतांच म्हणलां रावले नंतर मत पडपाची ना पडपाची तो लोक वोटर डिसायड करतले ओके ते वोटरा कडेन उरलो न्हू कोणा मारपाची कोणा ना आतां एक्चुली पळोवंक गेल्यार तो प्रशांत नायक म्हणटा
तो आमकांय वळखता आमी वळखना अशी ना वळख आसा पूण तो मडगांव रावता पूण तो मडगांव रावतले लोक हाडटले काय गांवां रावतले हाडटले त्या लोकांनी डिसायड करपाक वोटरांनी डिसायड करप म्हशी फणार्या रमेश बाब तवडकर तुमचो म्हणल्यार जाता सरकाराचो मनीस पूण सरकाराचो मनीस असले म्हण जायना थोडी नाराजी आसता सो ह्या हितून तुमी बीजेपी कॅन्डिडेटाचेर कितें उलयतले पळय एक पक्षाचे लोक हांगना आनी कोण काँग्रेसीक नाजाल्यार बीजेपीक नाजाल्यार आनी कोण गोवा फॉरवर्डाक नाजाल्यार आनी कित्याक लोक तशे लोक ना न्हू पूण प्रत्येक लोकांचें विजन आसता त्या बाबा हांव एक आतां खुद्द बीजेपीकूच मत मारपाचो मनीस आसता काँग्रेसवाले काँग्रेसीकूच मत मारपाचें आसा गोवा फॉरवर्ड म्हणटा ती पार्टी हांगा आमी काणकोणाक दाशिल्ली पूण आतां ते आतां फेमस जाला ती म्हणटकीर आतां लोक ते विचार करतले गोवा फॉरवर्ड म्हळ्यार कितें आनी तो एक कितें एसेंब्लीक आमदार तेंगेलो बरो आवाज उठयता आनी बरो लोकां कडल्यान इश्यू लोकांले इश्यू घेवन तो मुखार वचपाचो प्रयत्न करता ते त्या हितूंतल्यान लोक थोडे तरी पळयतले न्हू काँग्रेस न्हिदली खोतीगांवाक काय आसा काँग्रेस आसा काँग्रेस ना पयलीं खोतीगांवचोच बाले किल्लो म्हणटा तो काँग्रेसीच आसलो काँग्रेस कित्याक ही प्रत्येक पार्टी पळय आसा पार्टी पाड न्हू हे लिडरांनी पाड केला ओके खंयच्या पार्टीचे आमी ब्लेम करना लिडर जाल्यार डिलर जाल्या त्या लागून हे राजकारण तुका परते जाता पात्रांव तूं कितें म्हणटा वोटरांचेर प्रेशर हाडटा तूं कितें म्हणटलो इजिदर बाब ह्या दिसांनी परतून खंय एक्टीव जाला इद्दलान मरे तो पयलीं हांगा येतालो पळय आनी ह्या गांवांनी कितें केल्लें तें तिणेंनी केल्लें बसान बसानं केला म्हाका दिसता मनाक हें बसानं केला पूण बऱ्यापैकी लिडर तो पण एक जाणटीपण येता आमी पयल्या क्रिकेट खेळटाना तेंडुलकर बरो खेळटालो मागीर जाणटीपण आयलें तेणें ब्रेक मारलो अशें ब्रेक मारपाक जाय इजिदरान काय मुखार आनी धांवपाक जाय राजकारणांत जाणटपण जालें म्हण इलेक्शन आलो मनीस जाणटपण जालें म्हण सोडना पण ह्या भितरच थोडे लोक उलयता की काँग्रेस बीजेपी अपक्ष बीजेपी काँग्रेस हे जे तेजो सगळो हो जो काळ आसा बदलीस आसा पूण आज जेन्ना तो मॅच्युरिटीचेर आयला तो आतां म्हणटा की आपूण गोवा फॉरवर्डाक लोक एक्सेप्ट करतले काय म्हण तुका तो कितेंय तो खंय वचो तें आमकां लागना म्हणटकीर आमी कितें तर आदार कर तेका मारचें पडना तिणें सांगता मारचें पडलें पळय फाल्यां मनीस उबो करतलो ताका मारचें पडना इजिदोर सांगता आयकोपाचें अशें आमी मनां दिसता अजुनूय आसा तुमी इजिदोर हय अजून आसा बरें तर तूं अजून कोणा बरोबर ना आसा कोणा बरोबर बायल आहा बायल सदांची बायल बायल आहा म्हगेले घरां भुरगीं बी आसा आदार म्हाका बायल भुरगीं आलो आनी आदार म्हाका एक तुगेलो कळ्ळें वाडलें हे मिडिया जे आतां आदार म्हाका तुगेलो इजदोर पळय आसा इजदोरान हिंगा खोतीगांवां भितर जाय तशें डेव्हलपमेंट केला आनी तो केन्ना डेव्हलपमेंट केन्ना फाटीं फुडें सरना तो आपल्याले ओन म्हळ्यार डेव्हलपमेंट करतालो आनी बऱ्यापैकी हांगा तेणी केला आनी आतां हे रस्ते जावं हे लायटी जावं खेडे गांवांनी आतां बुपरा सारक्या आतां कुसक्यां सारक्या नडक्या सारक्या ते ब्रीज आनी अशें करून तेणी ते इतलें वायल्ड लायफाक दिल्यान पूण तेणी त्या टायमाचेर केला आनी तो एक लिडर बऱ्यापैकी लिडर म्हणटकीर तेगे आतां कितें मिस्टेक जाली पूण तो हांगच्यान थंयच्यान अशें करून लोक ते पॉलिटिकल लोक थोडेशे लोक कितें नाराज जावंक शकता म्हणटकीर तशेंच ते इजदर म्हणलें की लोक हांगा आसा तेचे तशे होल्ड आसा आनी ते वोटरूय बी आसा तुका सो आमी झेडपीचेर येवया कोणाक चान्स आसा इतली तरी सांगा बाबा हो मनीस बाजी मारपाक शकता बीजेपी गोवा फॉरवर्ड अलायन्स काँग्रेस काय आतां दया म्हणटा की आपण अपक्ष अलायन्स काँग्रेस म्हणलें जाल्यार तेकाय चान्स आहा दुसरे बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाचे आसा चान्स आहा आनी समाज म्हणून करता जाल्यार दयाक चान्स आहा सो तिगांनी रेसी आसा तिगांनी रेसी आसा ओके कळ्ळें तुका ओके आनी तुमी कोणा बरोबर रावपाचे तुमी कोणा बरोबर रावपाचे पळय आमी आमगे लागीं आसा म्हणटकीर आमी तेजे बरोबर रावचें पडलें गांवचे लोकां गांवच्या लोकां बरोबर रावचें पडलें ओके आमच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखोवपाक ट्राय करता बाबा तूं कोणा मारपा माता कोण बरें दिसता इजिदोर रमेश बाब काँग्रेस नाल कितें आसा लागीं गांवच्याक म्हणल्यार कोण तो दयाक सो आवाज येता दया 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 म्हणून
तुम्ही गांव खंयचो? दयाकच कित्याक मारपा म्हणटा? दया भोंवता गांवा बिवांक काम बीन केल्या? अजून भोंवना हा मुखार भोंवता सांगता. सो गांवच्या लोकांचो एक रिस्पॉन्स आसा लागचो म्हण. तुमी बाबा कितें म्हणटले? आमी सध्या आमी केले आमगे इजदोरा मनीस आमी पयलीं सगळून इजदोरा मनीस. इजदोर म्हळ्यार बॉस. हय. हा अजूनय आतां कितें जाता हो सध्या आतां आमचो गांवचो लागींचो जाता हा दया हा आनी तो आमगे पयलींसान इजदोरा मनीस आमी. हा आतां कितें अजून आमगे डिसायड जालें ना अजून सारकें. हा गांवचोय मना आसा आनी इजिदोर मना. तोय पयलींच्यान आमचे अजून आमगे डिसायड जावचें आहा. कितें आसा की त्रास गांवाक? रमेश तवडकर तरी हांगचो सरकाराची डबल टिबल इंजीन सगळी आसा, कितें उरलां कामां करपा सारकी? आतां आमगे हांगा कामां उरलाय खूब आनी केला खूब इजदोरान खूब केला आनी दया बी आमकां अशें खूब जाणां अशें बारीक जाणां सगळ्यां पावला. ओके. खूब जाणां दया बी बारीक बारीक काम केला हम्म. आनी बसान म्हणटा पयलींच्यान केला. हा तो राजकारणा पॉलिटिकान आमी खोतीगांव खूब काम केला. हम्म. आनी आतां कितें तेणी हे सरकार आसा तेणी बी काम केलां केला. ओके. सगळीं अजून जालना उरलाय कामां रोडां बिडां तशी उरलाय. उलयता लोक ह्या दिसांनी झेडपी बद्दल पयर बोवाळ पडलो की पोलीस येवन हाडयली मिटींग, हे सायडीच्यान कुसक्यां गेले जाल्यार म्हणटा दया दया. पूण हें जें वातावरण तयार जालां हे 2 पंचायतीकच बोवाळ जालो म्हण जायना. मुखार पैंगीण उरल्या, लोलयां उरल्या. सो हें सगळें गणीत पळयलें जाल्यार कितें म्हणटले तुमी? ते कांय सांगपा न्हू तेवढे लोलयां पंगीण सायडी त्या दोनी पंचायती आमी कितें करता ते आमकां आयडिया ना. हा हे सायडीन हे सायडीन जाता 50-50 जातलीच म्हाका. बॉस आनी दया आनी ह्यो बी आहा न्हू ते रुलींग पार्टीचो रमेश तवडकर. 50-50 जायना, सगळें वांटून वयतली म्हणपाक पडलें आमी. वांटून वयतली हा वांटून वयतली. हा आतां 5 बाटां आसा हा 5 हा 5 बाटां हा एकूच आहा पळय. हा कित्याक तिनी पार्ट्या मतां वयतलो बोर्ड एकूच दाखो कितली वर्सां ती वयतलो कपलाक तेन्ना ते पण लोक उलयता तेन्ना दिसता की गांवचो रावलो जाल्यार गांवकांक मारपा शकता. सो देव बरें करूं. कितें आसा राजकारणाची खबर? काय ना? कोणाचेर उलोवपा नाका? भंय दिसता? हा कित्याक नाका? हांव उलयना उलयना ते आमचे हे करना इलेक्शना हेच ना. काय ना? रिवेंज काडटा? हय, हा लोक जेन्ना हांसपा लागता आनी काय नाका म्हणटना एकूच विचार येता की बाबा खंय तरी भंय आसा. ना भंय ना, कसली भंय ना, कित्याक आमी उलोवप ना सारकें. दुकान तुमचें? तेंचें. मॅडम तुमी कितें उलयतली? हा तुमकां तरी खुबश्यो गोश्टी खबर आसतल्यो की बाबा कितें चल्लां? ना ना हा ना काय ना आवाज येना? तुमकांय भंय आसा? ना भंय ना आवड असं काही उलोवं शकला. ओके. गांवा आयल्या तुमच्या कितें खबर आसा राजकारणाचे? कितें ह्या दिसांनी आवाज येवपा लागला न्ही? हा? काय ना? काय भंय आसा कसलो? पण आमी नाही तशें आमदारा कोणा ना आमी तें म्हणना की चडशे लोक म्हणटा की घरा कोण नोकरी करपी आहा ट्रान्सफर करीत अशी एक सरकारा विरुद्ध लोकांक भंय आसता. आवाज ह्या दिसांनी झेडपीचो मातसा पेपरांनी सोशल मिडियाचेर येवपा लागला. कॅन्डिडेट थोडे तुमचे गांवचेच म्हणटा, थोडे म्हणटा की बस गोवा फॉरवर्डाक गेला. कितें अशी नांव कितें चर्चे आसा? चर्चेन नांव म्हणल्यार कोण रावता म्हणा तो प्रशांत नाईक रावता अशें म्हण आयकल्लें गोवा फॉरवर्डाक. प्रशांत पण अजून काय फॉर्म फिलअप केलें ना न्ही. ओके. तेजेर फुडली कितें आमकां कांय सांगूंक शकना. हांगा लागचोच एक दया गांवकार म्हणटा की आपूण रावपाचो. पण तेणी अजून काय तशें स्टँड दाखयला आसत पण अजून तेगे काय फुडले काय स्टँड अजून कळलो ना. तो रावता का ना ते काय कळना. ओके. जोपर्यंत फॉर्म बनना तोपर्यंत आमी हय म्हणूंक शकना न्हू कोणाक पण हाची सायड घेवपाक शकना. ना. पण अजून कितें- कोणाले फॉर्म फिलअप जालें ना म्हणटकीर कॅन्डिडेट म्हणून फायनलायज जालें ना. आनी फाल्यां समज कॅन्डिडेटान बरले आनी लास्ट टायमार फाटी घेतले जाल्यार पयलींच उलोवन कितें फायदा तेजे. पण जाय चेंज जाय. चेंज जाय बीन नाय बीन म्हणल्यार आतां कशें आहा JDP ते JDPचे म्हणटा कितें आहा थोड्योश्यो गजाली कॉमन आसा त्योच जातल्यो. उरले सगळे प्रोग्रेसाचे कितें आहा तांकांय बीन तितलें हें ना न्हू, पावर्स ना न्हू, फंड्स ना सारके. फंड्स ना पावर्स ना म्हणटा ते तेजे उरता. ओके. सो देव बरें करूं. राजकारणाचेर ना काय ना. हा झेडपी बोवाळ जाल्ला.
मिटिंगी चल्ल्या मिटींग तर सोशल मिडियाचेर मोबायलार काम पळोवपा मेळटा की झगडी बिगड्यो गांवचे थोडे म्हणटा की आपूण लिडर जावपाचे अशे प्रमाणे कितेंय आसा इनपूट काय म्हणटा उलोवपाचें कोणाचे सायड इन जनरल चेंज जाय चेंज जाय अशें म्हणटात ना सगळे लोक चेंज जाय चेंजीस जाय म्हणटात इतली डबल टिबल इंजिन आसून सुद्दां चेंज जाय तुमकां हय हय कोणा फाटल्यान गांवचो तो एक नांव येता प्रशांत नायक येता काँग्रेस तशें नाही कितें तशें नाही प्रशांत नायक कित्याक लागून अशें म्हणटा की प्रशांत नायक जाय लोकांक चेंजीस चड जाय म्हणटाय न्हू लोक सगळे चेंजीस जाय म्हणटाय ओके प्रशांता नांव आसा तुमी खंयचे हांगचेच पात्रांव एक दोन खुबशे हांगा मोटरसायकली घेवन बीन येता आसतले झेडपी इलेक्शन लागीं पावलां कितें आसा वारें कोण कॅन्डिडेट अशे लोक हांगा उबे रावता तेन्ना उलयता पळय आमकां हो बरो दिसता तो बरो दिसता अशें कितें आसा काय म्हण तुका सद्या इनकोण तशें उलयना हा सद्या कोण उलयना म्हणा तशें तुका कितें दिसता की कोण हाडपाक जाय चेंज जावपाक जाय ह्या विचाराचो कितें आसा विचार सगळ्यांक चेंज करपा पळयता कोणशें नांव येता चर्चेक म्हाका तितलें येना रे अनुभव ना. कांय ना प्रशांत नायक म्हणटा थोडे म्हणटा दया थोडे BJPचे बद्दल उलयता अशें कितें नांव आयलां चर्चेक लोक उलयता तेन्ना आयकलां बाबा ना ह्याच मनशाक आमी मारपाचें हाडपाचें कांय ना भंय बीन आसा कांय ना जर कितें आसा सगळ्याचें बरें वातावरण कळटा खंय पायलटांक आनी ह्या खातीर आमी पायलटां कडेनच पयलीं आयल्या कांय ना सगळीं भिता हां कितें बाजाराक जे पायलट रावता तांकां खंय सगळ्याचें चड ज्ञान आसता पॉलिटिक्साचेर पॉलिटिक्स आमकां नाका सद्या पाड कांय नाका बरें केलें वायट केलें कोण जिखतलो हेजें कांयच ज्ञान ना तुमकां रे पात्रांव अशें पैंगीणकार भिना म्हण आयकलां मरे आमी पैंगीणकार उलोवपाक सडे तोड म्हण आयकता पायलटां उबे ना ते आमी कोणाला एक रुपया जावपाचें आमी पोट भरपाचें ते तुमकां काय खंयच्यान बदली हांगसान थंय काय जावची ना मागीर तुमकां आनी खंय तुमकां वच बस स्टँड वच न्ही आमकां इलेक्शन आमकां कांय कोता येवपाना कोण रावता ते तरी खबर आहा कांयच खबर ना प्रेझेंट जी पैंगीणची पंचायतीचे तरी खबर आसा बरें काम जाता ना जाता कांयच उलोवपा नाका तुमकांय नाका हो म्हाका दिसता पायलट रावता तो स्टँड पैंगीणचो आनी थोडे पायलटाक आमी कॅमेऱ्याचेर घेतले ते म्हणटा कितें विचार पूण पॉलिटिक्साचेर उलयनाका सो अशे मजगती आमकां एकूच प्रश्न पडटा की हे तरी गव्हर्मेंट सर्वंटनी तांकां ह्याच जाग्यार रावपाक जाय पावस आयलो थंडी पडली गरमी जाली वच स्टँड कोण येना कोण बसना तेंचें घर चलना सो अशे टायमार हे पायलट जेन्ना भिता उलोवपाक जाल्यार कितें रे पात्रांव कितें जालां तुमकां तरी कोणा कडल्यान ऑर्डर येवपा नाका बाबा ट्रान्सफर कर ताका फक्त कोण करपाना देवान ट्रान्सफर करपाची सो भंय कित्याक काय म्हण तूं कितली कितें तरी दोन शब्द उलया कांय ना सो आमी विचारपाक शकता तकली हालयली नंतर आमी इतलेंच म्हणपाक शकता कोणा भिता काय कितें आनी आमी जें उच्चारलां आतां तितलेंच उलोवपाक शकता लोकांचेर प्रेशर घालपाचें काम आमी कदापी करची ना पूण जेन्ना काणकोणच्या ह्या भागांतल्यान जेन्ना आमी पळयता डेव्हलपमेंट उदरगत आमी जशी म्हणटा की जावपाक जाय जाल्या काय ना ही लोकांक बरी खबर आसतली सो ह्या मजगतीकच आमी जो अपडेट ह्या भागांतल्यान घेवन आयिल्ले आसा कोणाकच हें दाखोवपाक न्ही की आमकां कोणें धाडलें कोणाची सायड घेतली किंवा आमी उलयले इतलें म्हणटले की लोक उलोवपाक जेन्ना प्रजा भिता जाल्यार प्रजेचेर दबाव आसता आनी होच आमकां पैंगीणच्यान दिसून येता जाल्यार ह्या पैंगीणच्या प्रजेचेर दबाव कोणाचो आसा हेजे बद्दल आमी तांकांय विचारलें आतां हो जो पायलटाचो स्टँड तांकां आमी विचारलें तुमी तरी सरकारी नोकरेक ना
की कोणी बदली केली आनी तुमकां ट्रान्सफर केली म्हणपाक तांकां हांगाच रावपाक जाय. सो अशी टायमार जो दबाव आसा दिसून येता आनी ह्याच मजगतीक आमी कवरेज ह्या भागांतल्यान दिल्ली आसा. देव बरें करूं आमी मुखार लोलये पंचायतीक वतले, लोलये पंचायतींतले बद्दल उलयतले की लोक कितें म्हणटा आनी तुमकां दाखयतले. देव बरें करूं आमी आसा पैंगिणीक.